Sorvesparazo porvo, Sordongra poros vordo, Sorvesparace mundi, Soglia poros uns vorte, Devacha dongrar soruya, Tacha mundiran somuya, Devacha dongrar soruya, Tacha mundiran somuya, Devacha dongrar soruya, Tacha mundiran somuya, Devacha dongrar soruya, Tacha mundiran somuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. प्रितीच्यानो, देव मनशाक हे संवसारांत जल्माक हाडटा, तशेंच मनशाचें जिवीत सांबाळटा आनी वाडयता. मनशाच्यो कुडीच्यो तशेंच आत्म्याच्यो गरजो देवूच आपले दयालायेन पुर्यो करता. आयच्या नोवेनाचो विशय जेजू आपले दयालायेन आमचे उदारपासून जाता. आपले रोजनेचो गरज ओळखून जेजू पोरजेक बरो गवळी जालो. पातकान पडलोल्यांक आपली काकूट दिली, भुकेलेल्यांक दादोस केली. आमच्या जिवितान फावो जातोलें सगळें बरेपण जेजूच्या हातांतल्यान आमी घेता. देखून दिनवाशी काळजान आमी जिवंक गरज. आनी जे तरेन देव आमच्या उदारपसणाक पावता तेच परी आमी दुसऱ्यां सवे दोयाल जावंक गरज. हे मिसा बेटेन दोयाल काळीज आमकां दिमून देवाची कृपा मागुया. जशें ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां, आयच्या सेवा धर्मांत आमी जेजूचे दोयाळायेचेर आमी नियाळटाव जाल्यार दुसऱ्या अर्दान आमी आमचे मुखार दोयाळायेन जिवचें आव्हान जें आसा ताचेरूय बी आमी नियाळ करता. मोनान दवरया, बावतिस्मांतल्यान आमी जेजूची भाव भयणां जाल्या आनी जेजू हे भाशेन जर तर दोयाळायेन जियेलो, सगळ्यांचें उदारपसण तो जालो, आमचे मुखार हें आव्हान आसा. आमी दुसऱ्या बाबतीन दोयाळायेन जीव, पूण आमचे मनीसपणाचे असोक्तायेन आमी जायते फावटी हे आमचे क्रिस्ती आपोवणे, ही आमची क्रिस्ती जबाबदारी दुसऱ्या तांय दोयाळायेन जिवोवपाची आमी पाळूंक जायते फावटी आमी चुकल्या. ह्या वेळार खंयची बरीत काळजान देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारून म्हणया. हांव फातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागयोन सरान सांगपार मेरेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनोदी करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनींत उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी इणपण भोगची म्हूण उगोणें जाणवान आनी मोगान तुवें थारायले. हो मोग ओळखून तुजो प्रिमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेळ्ळ्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणांच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारले, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें परसांत आयकलो आनी हांव विंगळो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारले, तूं विंगळो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलां तर? हांवें आदवालोल्या रुखाचें फळ तुवें खेलाय कितें? आदावान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खेलें. तेन्ना सोरेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सोरेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, हें तुवें केलें देखून सगल्या गोरवाशी जानवरां आनी रानवट जानवरां मदें तुजें श्राप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूळ खातलोय. तुज्या आनी बायले मदें आनी तुजे सोंस्ती आनी तिचे सोंस्ती मदें दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोंटेक चापतलोय. मागीर बायलेक म्हणलें, तुजे बाळोंतेराचे कोश्ट हांव खूब वाडयतलो आनी
कोश्टान दुखांनी तूं भुरग्याक जल्म दितली आनी तुजी वणवणी तुका दादल्या वाटेन ओडटली आनी तो तुजे वयर अधिकार चलयतलो. उपरांत दादल्याक म्हणलें, आनी हांवें आदावलेल्या रुखाचें फळ तुवें खेल्याय देखून तुका लागून जमनीचेर शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत कोश्टांनी जमीन कामायज करूं तुजें पोट भरतलोय. ती जमीन तुका कांटे कुंटे आनी कुणसां उत्पन्न करतली आनी शेतांतलें तण तूं खातलोय. आनी तूं जमनींत परत वचो पर्यंत तुज्या कपलाचो घाम वारून तुजो दिसपट्टो ग्रास जोडटलोय. कित्याक तेच जमनींतलो तुका काडटलोय. तूं धूळ आनी परत तुजी धूळ जातली. दादल्यान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिवांची आवय. सोरेस्परा देवान दादल्याक आनी ताचे बायलेक चामडेची आंगोस्टां केली आनी ती तांणी घाली. तेन्ना सोरेस्परा देवान म्हणलें, पळय, वायट बरें ओळखून मनीस आमचे सारको जालो. आतां तो आपल्या हातान जिविताच्या रुखाचें फळ काडून खायत आनी असो सदां सर्वदां जिवंक सोदीत, पूण हें करूंक ताका दिवचें न्हय. सोरेस्परा देवान जे जमनींतलो मनशाक काडलोलो तीच जमीन कामायज करून वैकुंठांतलो ताका भायर घालो. मनशाक असो भायर घालतोच जिविताच्या रुखाशी तो वचना जावंक उज्याची तलवार हातांत घेवन वैकुंठाचे उदेंतीन केरोबींक दवरले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सोरेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. सगळीं म्हणुया, सोरेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं, सासना तावन सासनाक पर्यंत तूं देव. जबाब, सोरेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. मनशाचे पुतान दुवानो चलात परतून ह्या एकाच उतरा मनशान तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब, सोरेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. उट्याच्या वेळाचे सोंपण कशें फुलत्या तोरणां वरी मनशाचो जीव तूं नाच करताय. सकाळचें तें किळटा आनी वाडटा, सांज पावली म्हणल्यार भावून सुकता. जबाब, सोरेस्परा पिणकेचे पिणके तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून हे सोरेस्परा केन्ना पर्यंत रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे ताका चुरचुरे दिसूं. जबाब, पिणकेचे पिणके तुमचो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Sorbesporak soy,
Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. उंड्याच्या वोरी न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Sorves porak soy, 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 soy, soy. Sorves por तुमचे सोवे यासू, तुमचे सोवे यासू. Marcu por मोडे Jezu Chrystaचे शुवर्तमान. Moja ducha soja. जेजू भोवतणी आनीक एक पावट लोकांची व्हड तांडी आसलोली आनी जेवूंक खावूंक तांचे कडेन कांयच नासलें. देखून शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां सांगलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. कित्याक पळयात, आयज 3 दीस जाले म्हजे सांगाती आसात आनी जेवूंक खावूंक तांचे कडेन कांयच ना. आनी उपाशी तांकां आपल्या घरा हांव धाडीन जाल्यार वाटेर तोकूंक ती पडटली. तर ताचे भितरलीं थोडीं जाणां पयस जावन आयलोलीं आसात. आनी शिसांनी ताका असो जबाब दिलो, हांगासर ह्या पाड जाग्यार खंयचे म्हूण उंडे हाडून तांकां दादोशी करूंक आमचे लागीं जातले. आनी ताणें विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें 7. ताणें लोकांक दोरनीर बसूंक लायले आनी 7 उंडे घेवन आनी बापाक दिनवासून ताणें ते मोडले आनी वांटूंक शिसां कडेन दिले. आनी ताणें त्या लोकांक वांटले. थोड्यो धाकटुल्यो मासल्योय तांचे कडेन आसलोल्यो. तांचेरूय आशिर्वाद घालून त्यो ताणें वांटूंक लायल्यो. आनी लोक जेवलो आनी दादोशी जालो. आनी उरलोल्या कुडक्यांनी 7 कोरोण भरून काडले. जेवलोलो लोक सुमार 4,000 आसलो. आनी ताणें तांकां धाडली आनी रोखडोच आपल्या शिसां बरोबर होड्यार चोरून दालमातुआ प्रांतांत तो गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान हे. Akani ducha Christa. मोगाड म्हज्या बाबा भयणीनो, ह्या नोवेनाक आयज आमी सोबीत विशय घेतला. जेजू आपले दोयाळायन तुजे आनी म्हजें उदार पोसण करता. Jesus becomes a compassionate provider. मोगा लिस्तानो, नियाळ फुडें व्हरूंक म्हज्या जिवितांतलो एक ल्हानसो अनुभव तुमचे मुखार दवरता. कितें भाशेन आमच्या नियाळाक आमकां अदीक फायद्याक पडटलो. कांय वर्सां फाटीं एका दिसाक हांव ट्रेनीन प्रवास करतालो आनी म्हजे कुशीक दुसरे वाटेन एक घोव आनी बायल आसली. आनी वेता वेताना एका स्टेशनार ट्रेन थांबली. आनी आमी जाणा, जेन्ना ट्रेन थांबता तेन्ना जायते भिकारी, जायते गरीब लोक ट्रेनींत भितर सरतात. तर असल्या वेळार आमच्याय दोब्यांत, आमच्याय कंपार्टमेंटांत एक गरीब अस्तोरी आपल्या भुरग्याक गोपांत घेवन आमचे सरशी आयले. आनी म्हजे कुशीन आसा ते बायलेन आपल्या लागीं गोडटा ते भाशेन तांकां आदार दिलो. आनी ती गेल्या उपरांत म्हाका म्हणटाली, फादर, जितलेय पावटी कोणूय गरीब मनीस, कोणी दोयाळ मनीस वो गरजेवत म्हजे सरशी येता तेन्ना ताका पळोवन म्हजें काळीज दुखी जाता, म्हजें काळीज रोडटा. आनी उपरांत म्हणटाली, फादर, गरीब मनशाचें जिवीत कितें तें म्हाका खबर आसा.
कित्याक गरीबसाणींतल्यान हांवूय ल्हान व्हड जाला. आयज देवान आमकां सगलें दिलां आनी दीत आसा. पूण केरीत भाशेन गरीब मनशाचें जिवीत फादर म्हाका आयज पासून खबर आसा आनी गरीब मनशाचें जिवीत कितें तें हांव जाणा. आनी उपरांत म्हणटाले फादर म्हजीं भुरगीं आसात आनी भुरग्यांकूय हांवें हेंच शिकयलां. आयज देवान आमकां गिरेस्तकाय दिल्या, सगलें दिलां ते केरीत भाशेन देवान आमकां दिलां. आनी तुजो आनी म्हजो कायदो गरिबांक गोरचेवतांक उदार जावपाचो, आमचें उदार पसण गोरचेवतांक दाखोवपाचो. म्हाका दिसता न्हय हें हांव आयकत आसतना कितें भाशेन हांव खुशाल जालो. कित्याक असल्या बऱ्या स्वभावाची मनशां, दुसऱ्याचें चिंतपाची, दुसऱ्याक आदार दिवपाची मनशां आमची जायतीं क्रिस्तांव भावा भयणां आयज पासून आसात. आनी जायतीं जाणां घोडे दुबावा विणे तुमचे मदें बसून आसात आसतलीं. कितें भाशेन दुसऱ्याक आदार दिवंक रोखडीच धांवतात. म्हाका दिसता न्हू आयज सोबीत विशय आमी घेतला. उदार पसण दोळ्यान देवान तुज्यान म्हजें उदार पसण केलां आनी हाका लागून देव आयज तुका आनी म्हाकाय म्हणटा दुसऱ्या सोबे उदार जाव. आमी दुसऱ्या सोबे उदार जावूंक जाय. कित्याक देव पयलो तुज्या आनी म्हजे सोबे दयाळपणी चिंतूंक जायना, नियाळूंक जायना तितलें उदार पसण देवान तुका आनी म्हाका दाखयलां. आयच्या पयल्या वाचपान भितर सरया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप फ्रॉम द बूक ऑफ जेनेसीस. सोबीत वाचप. आदाव आनी एव पातोक करता. देवाक सगलें खबर आसा पूण तरी आसतना देव ताचे लागीं विचारता, आदाव वेर आर यू, खंय आसा तूं? देवाक खबर ना काय? देवाक खबर आसा पूण तरी आसतना विचारता दोळ्यान, खंय आसा तूं? उपरांत परत विचारतलो आदावा कडेन, हांवें सांगलोलें तें झाडाचें फळ खायनाका, तुवें केलें बी? देवाक खबर ना काय? देवाक खबर आसा पूण तरी आसतना दोळ्यान विचारता, तुवें तें झाडाचें फळ केलें बी? आनी उपरांत शेवटाक आमी जाणो देवाक कोट्टा ह्या दोगांयनी मनशांनी आदावान आनी एवेन पातोक केलें. आनी देवाची काकूत पळयात, देवाचें उदार पसण पळयात आनी दोळ्याय पळयात. देव मनशाचेर शिराप घालिना, मनशाक कास लायना. थंयसर आमकां मेळटा देव शिराप घालता आनी कास लायता सोरपाक. सोरपाचेर शिराप घालता, कास लायता आनी म्हणटा पळय आयज थावन तूं तुज्या पोटार चलतलोय, धूळ आनी माती खातलोय. सोबीत वाचप. जेजूची दोयाडाय काकूत मनशां सोबे. शुभ वर्तमानांत जरी तर आमी भितर गेल्यार जेजू सांगता जायतो लोक, हजार आनी हजार लोक जेजू हें पळोवन दुखी जाता. 3 दीस जाले हो लोक उपाशी आसात आनी ह्या पासत तांचे उदार पसण पळयता. शिसांक सांगता गोठ्ठा जाल्यार कितें दियात. आनी उपरांत आमी जाणा जेजू आशिर्वाद घालता ह्या 7 तोंडयाचेर आनी थोडे मासडेचेर आनी 4,000 ओदीक लोकांची जेजू बूक मारता. म्हाका दिसता न्हू आयज ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेता आनी ह्या पवित्र जाग्यार मिलाग्रेचे सुवातेर आमी आसा. आमी आमच्या जिविताक कितें घेतले काय? ह्या नोवेनाचो फोड आयज आमकां कितें काय? पयले सुवातेर म्हाका दिसता न्हू गोठ्ठा जाल्यार आमी उदार जावुया. लेट अस बी ओवर जेनरस. मादर तेरेसाकूय सदांच म्हणटाली जेन्ना तूं दुसऱ्याक दिता तेन्ना तुका दूख भोगूंक जाय. गिव टील इट हर्ट्स. दुसऱ्याक दिता तेन्ना तुका दूख भोगूंक जाय. गिव टील इट हर्ट्स. दुसऱ्याक तुका दूख भोगोसोर दुसऱ्याक दी. ना चिंतून पळयात. म्हाका दिसता न्हू जायते आसा तांतले थोडे काडून दिवंक भोव सोंपें. पूण तुजे लागीं तर थोडेच आसा आनी तांतले तूं तुकाच सुणें करून दुसऱ्याक दिता तेन्ना देव तुजेर आशिर्वाद घालता. आनी एक फामाद बरयणार ताचें नांव एन फ्रँक, तें अशें म्हणटा दुसऱ्याक आदार दिवन, गरिबाक आदार दिवन कोणूच गरीब जाल्लो हांवें केन्नाच पळयक ना. आय हॅव नेवर सीन समवन हू हॅज गिवन टू द पुअर एंड ही हिमसेल्फ हॅज बिकम पुअर. दुसऱ्याक आदार दिवन आपूण गरीब जाता असलो मनीस हांवें केन्नाच पळोवंक ना. दुसऱ्याक आदार दिवन
गरीब जाल्लो मनीस हांवें केन्नाच पळोवंक ना. हाका लागून दोयाडाय आमची उदार पासून आमच्या भावा भयणी सवे आमी दाखोवया. आनी दुसरे सुवातेर मोगाल दिसता न्हू, ह्या मिलाग्रेच्या सुवातेर आयज आमी आसा. ह्या मिलाग्रेच्या कुर्सा सोरशी आयज आमी धांवून आयल्या. म्हजो नियाळ करता आसतना म्हज्या सिमनारींतल्या जिवितांतलो म्हाका उगडास आयलो. आमी सिमनारीत आसतना पाद्रीपणाचें शिकोवप करता आसतना जायते फावटी आमी जाणट्या पाद्रीच्या घरान भेट करताल्यो. इन द क्लर्जी होम जाणटे पाद्री रावतात थंयसर भेट करताल्यो. आनी थंयसर एक जाणटो पाद्री आसलेलो, जाणवायेन बोल्लोलो, कितें भाशेन जाणवायेन गिरेस्त आसलेलो. तो आमकां सदांच म्हणटालो, पळय भुरग्यांनो, जेन्ना तुमी सिमनारीत आसात तेन्ना तुमकां पाद्रीपणाचें कोस्ट, पाद्रीपणाचें जिवीत आनी पाद्रीपणाचें कुरीस केन्नाच तुका कळचें ना. जेन्ना तूं पाद्री जातलोय, पाद्रीपण कितें, पाद्रीपणाचें कुरीस कितें तें तुका कळटलें. आनी उपरांत सदांच म्हणटालो, जरी तर तूं देवा मुखार थोडो वेळ दिमेर पडून सारताय, ह्या सगल्यांक तूं फुडो करतलें. सदांच म्हणटालो, अ पर्सन हू नील्स बिफोर गॉड इन प्रेयर can stand before anyone. A person who kneels before God in prayer can stand before anyone. जरी तर तूं देवा मुखार सोरपटून थोडो वेळ सारताय, जिविताच्या सगल्या तुफानाक वादळाक तूं फुडो करताय. मोगाल दिसता न्हू, इच्छितना मनान धरया, भक्तीन आनी भावार्थान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया. उभी राहूया. भयणीनान बाबानो, जेजू पुरी दोयाळायन भरून सोमेस्त मनशांचे आमी तर उदार पसण जातले जाल्यार आमचे अस्तुंगे केन्नाच जावचें ना. पूण आमकां गरज आसा देवाची कृपेची, देवाच्या आदाराची. आनी देवाचे कृपेनूच आदारानूच आमी भाशेन सोमेस्त मनशांताय उदार जावंक पावतले, तांचें उदार पसण आमी जावंक पावतले. हेंच मनान धरून ह्या वेळार थोडीशी आमची मागणी आमी आतां देवा मुखार घालता. आमच्या पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूची दोयाळाय अणभवतना दोयालाची मुनियारी ते आपले पोचेक जावं देवाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलो राजकारभार चलयतना गरीब गोरचेक सांपडलोल्यांक फावो तो आदार दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमी सगल्यांनी जेजून दाखयलोली दोयाळाय आपणावूं आनी खेरीत भाशेन पवित्र सोबेन दिलोलो दोयाल्यो कुरण्यो पालूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दोयाळ बाबा,
पिडेंत आनी प्रश्नांक सापडलोल्यांक आमी जेजूचे दोयालाचे उपकार जावं आनी मोजत दिव देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ मोगाळ विस्वाशी देवा आमच्या बापा, तुजीच भुरगीं कशीं ह्या संवसारांत आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरतना सोमेस्तांय आमी दोयाळायेन जिवंक वावुरचे खातीर ह्या वेळार थोडीशी आमची मागणी आमी तुजे मुखार घातल्यात आनी ह्या मागण्या वरवीं तुजी कृपा तुजो आदार आमी आमकां ओंत्रेकल्या. तुजी खुशी जाल्यार ही आमची मागणी आमच्या जिवितांत फळादीक कर म्हूण सगळे खालतीकायेन आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोयडे वेळार आमी गीत गायतले हांव C37 तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार पेज 44. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बाबा येऊन दवो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उद्या भितर लिपता Jesus sove sogli Kirkor batki burgi tuji Govacho koryo ami Utgache Jesus, salve Jesus, salve म्हज्या भयणीलान बाबानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानदात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकांचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन स्वरुपातकांतलें आमकां नितोळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उपवारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणांच्या देवा, सोर काड्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतान मरण उपजल्लें, रुखांतान जिवीत उपजवचें. रुखा वरवीं देवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranțo sorvis portu, sorgani samsar bola, tuja voi povar, un sorgit casui soi, sorvis poraci navi, pietata caso, un sorgito caso बापा खरोच तुम पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूड तुमचे बासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी खातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बासत आनी सोमेस्त मनशां बासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरात. आमी गावन आमचो भावार्थाचो जबाब भावार्थ आमचो पुरगटुया. Sumia Jesu, tuझे मरण आमी समोरून धांव. Sumia Jesu, तुझे पुनर्जीवन परवटाव. Sumia Jesu, तुझ्या येण्या आमी बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शिवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितोमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योत बापा आनी फिलीप नेरी आनी सिमांव फेर्नांडीस आमच्या गोडी बापा आनी सगल्या यादनेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. जांचे पासत आमी मागूंक सोदता तांचो उगडास करुया. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बायगून जुजे, बायगून दोर्म दुता, बायगून जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा, सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणान. मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तुमकां तें उगडटलें. ह्याच जेजूच्या उतरांचेर आमचो विस्वास धरून जेजू जसो दोयाळायेन समेस्त मनशांचें उदार पसण जालो तेच भाशेन आमी बी दोयाळायेन भरून समेस्त मनशांचें उदार पसण जावचे खातीर ताणेनूच शिकयलेलें प्रार्थन आमी आतां सगळीं बरोबर व्हडल्या थळ्यान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशीत स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगूस आनी आमकां टाळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरण दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराची पाप काटोली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराची पाप काटोली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराची पाप काटोली आमकां शांती दी.
सोमेस्त मनशांची दया आपल्या काळजान बाळगून सोमेस्तांचे उदार पसण जालो तो जेजू देवाचो पदवेदार पूत हो फुडें आसा. इस्ती देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी गीत गायतले D13. Jesu boria golia, Jesu swadi bolia, sorgitam tu diloi, sordu makairo. Jesu boria golia, Jesu swadi bolia, sorgitam tu diloi, sordu makailo. Tuka sukol gili, tuji tai vor maka, poi solo sornaka, ole auti sheli. Tuka sukol gili, tuji tai vor maka, poi solo sornaka. Tuka argandita tuja moga gayon kurta Bapa Tuka aundin wasta tuja moga gayon kurta Morto, tu podvedar, tuci moima, sogliak fangta, molo pritu,
सगलो संसार सगली रचना तुझीच देवा बापा तुका अर्घा दिता तुझ्या मोगान गायन करता बापा तुका हांव दिन वाचता तुझ्या मोगान गायन करता बापा तुका. Ratuję सुमिया जेजू क्रिस्ता कुर्सारूम कोल्टना तुवें बापाक भेटयलेल्या तुझ्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुझ्या कुर्सातान उपसतल्या देवीक जिवान आमकां बोलल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुझ्या सांगात आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. मातशी बसया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, भोक्तीपणान मिसाचे भेटेन तुमी वांटो घेतलो देखून तुमकां आमी दिन वाचता. आयज मिसाची भेट आमकां भेटयल्या मुखेल यादनीक फादर डॉमिनीक पेरेरा हांकां आमचे दिनवास आनी तेच बरोबर यादनीक ह्या बलिदानांत वांटो घेवपी आयच्या दिसाक प्रवचन केलां फादर रायन फेर्नांदीस, तशेंच आसात फादर लिओनार्ड कोरेया आनी फादर सावियो वियगस. तुमकां फादर आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या वावराचेर भलायकेचेर देवान आशिर्वाद घालचो. आयज आमचो गायन मंडळ सांतिस्तेव ह्या वाठारांतलीं भाव भयणां भोक्तीपणान गितां गावन आमकां भावार्थान वाडोवंक आनी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आदार दिल्ल्या पासत तुमकां देव बरें करूं. तशेंच आयज सेवा धर्म चलोवंक सगळ्यांनी आदार दिला तांकां शाबासकी. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र जाग्यार आमी वर्सान वर्स येता आनी थोडीं आमची रेगुलर येतात, पूण जी पयलीच फावटी हांगासर आयल्यान तांकां लागून थोडक्यान ह्या जाग्याचें खाशेलेपण सांगता. खबर आसा तुमकां सगळ्यांक तशी फेब्रुवारीची 23 तारखेर 1619 वर्सा ह्या दोंगराचेर 2 मिलाग्रे जाल्यो. जो आपल्या साद्या भावार्थान गोवळ्यांनी शेपर्ड्सांनी फादर बसून आसा थंय फाटल्यान एका खडपाचेर 3.5 मिटरांचो खुरीस उबारलेलो, तो 5.5 मिटर जावन वाडलो. That's why it is called the growing cross. आतां काथिद्रल इगोर्जेंत तुमी भितर सरले जाल्यार उजवे वाटेन तो दिश्टी पडटा. सरकारान उपरांत मागीर थंयसर व्हेला तो, पूण मिलाग्रीचो जागो हांगासर. आनी कित्याक वाडलो हो खुरीस? जेजू त्या खुर्साचेर उमकळलेलो दिश्टी पडलो. सरकाराच्या मनशांनी, पवित्र सभेच्या वडिलांनी आनी सरभोंवती गांवच्या लोकांनी हे पळयलें हांगासर ईमेलाक जाल्या पळय ती, आनी इट इज रेकॉर्डेड. कोणाक हाची बारीक म्हायती जाय आमच्या ऑफिसांत बुकलेटी आसात, हिस्ट्री हाची मेवता.
कोणाक जाय ताणें तें व्हरों येता वाचूं येता. जेजू कुर्साचेर उमकळ्ळो आनीक ताणें आपलें पयलें जें तोंड ओल्ड गोवा वाटेन आसलें तें घुंवडायलें. फाट केली जेजून थोड्या टायमाक. कित्याक फाट केली जेजून? लोक अशें मानता की त्या टायमार खंय लोकांचें जिवीत सारकें नासलें. जेजूच्या पाटलावदारांक कशी ती जिये नासलीं आनी देखून एक संदेश कसो एक मॅसेज कशी तांकां दिवंक जेजूनी मिलाग्र हांगासर दाखयली. आनी लोकांनी गंभीरतायेन हो संदेश घेतलो आनी आपलें जिवीत निटायेर घालूंक ही वावुरली. त्या दिसा तावन ह्या जाग्यार जायत्यो मिलाग्री जातात. एका म्हयन्या उपरांत मागीर हांगासर जोर फुटली उदकाची आनी जोर फुटोवन उदक हांगासर सावन व्हांवतालें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, खरी मिलाग्र आमच्या जिवितांत म्हळ्यार जिविताची नवसरणी. आनी हो सेंटर सेंट जोझफ वाज स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर. हें घर आदलें बिल्डींग जें तुमी पळयतात थंयसर त्या घरांत 6 म्हयने जोझे वाज रावलो. पाद्री रावले थंयसर, सिमनारिस्ट रावले, ऑरेटोरियन्स ह्या कॉंग्रेगेशनाचे. तर हें घर मागण्याचें घर आनी जायत्यांची मागणी ह्या घरांत आसात. तुमी रितीराक येतात त्याय लोकांची मागणी आसात. आनी देखून आमचो भावार्थ अस्कोत पडलो जाल्यार पासून सगळ्यांच्या भावार्थाक लागून आमचे मागणें अखंड जाता, तो भावार्थ घट जाता. आनी देखून हें मागणें सरळ जेजूक हांगासर पावता. तुमी खुर्साचो उमो घेवंक येतना बेश्टी एक चाल रीत जावची न्हय. लायणीक येयली, उमो घेतलो, गेली. लायणीक उबी आसतनाच जें तुमी मागूंक सोदतात तुमचे पासत वा दुसऱ्या पासत तें भावार्थान मागचें. जायत्यांनी हांगासर येवन आपलीं दुखां घडयलेलीं आसात, दोपरां झरोयल्यांत आनी काळीज मौन जेजूक उबारलेलें आसा. खऱ्या काळजा मनान मागतल्याक जेजू केन्नाच परो घालिना. जेजूची खुशी जावं, जेजूक जाय ते भाशेन जावं, जेजूचेर हो विस्वास धरून तुमचें मागणें ह्या खुर्सा मळांत घालचें. त्या भायर आमी थंयसर भायर कावंटराचेर एक बॉक्स दवरला, इंटेंशन बॉक्स. त्या बॉक्सांतूय तुमचें मागणें कितें आहा तें घालूं येता. आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स आसात, ते उपरांत पवित्र संस्कारा मुखार तुमचें मागणें दवरून मागतल्यात. आयज आमचे मदें खास पॅरिशीस फिरगोजाचो लोक आयिल्लो आसा. तालावली, सावंब्राज, सांतिस्तेव, कालांगूट आनी म्हापसा ह्या सगळ्या वारादाच्या आनी फिरगोजाच्या भाव भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची मागणी देवाचे कुशे प्रमाणे तुमकां मेळूं म्हूण मागता. कांय कळोवण्यो. आमचे दर दिसाक नव्यानाच्या दिसांनी मिसां हे भाशेन पयले मीस 7:15 अर्दें वर पयलें पवित्र संस्काराक बजवण 6:45 7:15 सुरू जाता. दुसरें मीस 9:15 वाजता 8:30 खुर्साची वाट सुरू जाता. आनी तिसरें मीस सांजे 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन 5:45 तेर सुरू जाता. परबीच्या दिसाचो मिसाचो वेळ हे भाशेन 23 तारखेर आमची परब. पयलें मीस 6 वाजता, दुसरें मीस 8 वाजता आनी तिसरें मीस 10 वाजता. सांजेच्या 6 वाजतांक इंग्लीश भाशेन मीस. त्या दिसाक मिसा उपरांत आमची एक धर्मीक दाखोवण आसा. पाद्र पियो हाच्या जिविताचेर आदारून प्रिन्स जॅकॉब इमाचेर हाडटा आनी फुकट ताका टिकेट ना. तुमी सगळ्यांनी तातूंत वांटो घेवचो. दर दिसाक मिसा आदीं आनी मिसा उपरांत आमचे यादनीक संतान संस्कार कन्फेशन कुमसारांक बसून आसतले. ते सायडीच्या कॉरिडोरांत जे आमचे रूम आसात पळय थंयसर कुमसार जावन जिविताची नवसरणी करची. शुक्रारा दीस 21 तारखेर सकाळीं 8:30 वाजता इगोर्जे भायल्यान खुर्साची वाट जातली. तुमी दोंगर वयर चडटा तेन्ना थंयसर पयल्यात स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस. थंयसर आमच्या त्या दोंगराचे प्राचिताच्या मनान आमी ती खुर्साची वाट करतले. शुक्रारा दीस
21 तारखेर 8:30 वाजता. ताचे उपरांत मिसाची भेट 10:30 ते सांजे 5 पासून शुक्रारा दीस भोव पवित्र संस्काराक नमस्कार आसतलो. पोरबे दिसाक फेस्ता दिसाक टेम्पो ट्रॅव्हल आसतली. ब्रिज आसा सकला ते ब्रिजी पोंदाक. सो जांचे लागीं वाहनां नात तांणी थंयसर ते बसीन बसून वयर येवचें. आनी तुमी तर फॅमिली येतात 12 शेजारी एकठांय जावन येयल्यार बरें, कित्याक आमकां हांगासर पार्किंगाक मातसो प्रॉब्लेम आसा. कोणेच गाडी वाटेर रस्त्यार पार्क करची न्हय. एकल्यान तर बेजबाबदारेन गाडी रॉंग स्वाताचेर पार्क केली, कितल्या लोकांक इनकन्विनियन्स जाता हें आमी चिंतूंक जाय. हें मातशें सेन्स आमी धरूंक जाय. आनी देखून आमचें सगळें पार्किंग आसा तें वयल्या जाग्याचेर, वयर आमचे व्हडले थंयसर प्लॉट आसात त्या जाग्याचेर पार्किंग तुमी करचें. फेस्ता दीस भोव करून त्या खूब लूट आसता. देखून 2 वरां 1 वराचो गॅप आसा भायर भितर सरपाक लोकांक. सो वाटेर कोणें रस्त्याचेर पार्क करचें न्हय, पूण जे मार्क केल्यात जागे पार्किंगाक आनी आमचे वॉलंटियर्स आसतले त्या प्रमाणे थंयसर तुमी जागो वापरचो. मिसां दिवंक ऑफिसांत दिवची आनी कोणूय तर आमच्या केंद्राक आदार दिवंक सोदता ताणें कावंटराचेर आसा थंय वचून दिवची. तशेंच आमचे धार्मीक वस्तू रिलिजियस आर्टिकल्सांचे स्टॉल आसा. हे वाटेन ह्या कॉरिडर ऑफिसाचे सायडीक कॉरिडर आसा, थंय भायर सरतना थंयसर उजवे वाटेन त्यो मेळटात. आनी तशेंच म्हजे दावे वाटेन हे गेटींतल्यान भायर सरता थंय स्नॅक्स आसात, चाव आसा. कोणाक घेवंक जाय ताणें थंयसर विक्रेक मेळटात. ह्या घरांत जायतो लोक रितीराक येता. आमची तरणाटी येतात, कितलीं भुरगीं तरणाटी 10th स्टँडर्ड 12th स्टँडर्ड. ह्या दिसान आमची 12वीची भुरगीं परिक्षेक जबाब दितात, ते आन्सरींग द एग्जाम्स. तांचे पासत आमी मागुया. आनी फाल्यांच्या दिसा खास तरेन 10व्या वर्गांत शिकपी SSC स्टुडंट्सां पासत आमी दीस भेटयला. फाल्यां सगळ्या मिसांक आमी 10व्या वर्गांत शिकपी भुरग्यां खातीर मागतले. आनी मिसा उपरांतूय बी हे खास मागणें तांचे पासत आमी करतले. जीं आमचीं भुरगीं आसात घरा फाल्यां आयतार म्हणटूच हे भुरग्यांक तर मिसाक येवंक जाता, तांकां मिसाक हाडची. 10वेच्या भुरग्यांक तर हांगासर मिसाक येवंक जायना, तुमी वाडलेल्यांनी मिसाक येवचें. आनी ह्या भुरग्यां पासत करीत भाशेन जेजू कडेन मागचें ह्या मिलाग्रींच्या जाग्यार. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात. जेजून सोमेस्तांची दोयाळाय आपल्या काळजान बाळगून सोमेस्तांताय उदारपणान तो जियेलो, दोयाळायेन तो जियेलो, तेच परी तुमी बी दुसऱ्यांताय दोयाळ जावंक क्रिस्ताची शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रींच्या कुर्साक मागणें. तुमचे लागीं जी लिफलेट आसा तशेंच गायनाच्या फाटल्या पानार हे मागणें आसा तें उगडचें. सगळीं बराबर. पवित्रा कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणें पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाचीं. कुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापा खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो.
घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या बाबा भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्याचो पूण म्हाका कसलोच आदार वो फायदो हाडिनासतल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडबुडणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस मोगळा जेजू. हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवस्थान, कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा कुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदामाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर जैत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजे मागणें मनांत हाड. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक देवाचे कुशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. गीत गावया I-25 पवित्र कुर्सा. Povit kursa mova lutra kalsa amchari goida polo tu sur volnarazo no manduka ami kurta. Kursa mova lutra kalsa amchari goida polo tu sur volnarazo no manduka abi kurta. Monas lolo vorbagivo tuj sauli legun olodvo Jesu tuje kostolo tin ora fogot so